रुलिंग एमएलए भितर तुझे टॉप 3 कोण आणि कित्या खातीर? हू इज ऑन नंबर 3? रुलिंगान सगळेच धरून आता 12 कुशीक काडले जाल्यार 80 रुलिंगांतले 33 आमदार. सो टॉप 3 भितर मातशे डिफिकल्ट आसा काडपाक. पण नंबर 3चेर हांव एक आलेक्स रेजिनाल्ड जे इंडिपेंडंट आहा तांकां आलेक्स रेजिनाल्ड आनी गोविंद गावडे म्हणजे दोगांनी तेणी आपल्या आलेक्साचे ग्रासरूट लेवलाचेर आशिल्लो लिडर आनी तेणी ते ग्रासरूट लेवला वयले गोविंद गावडे कितें 3 काय 2? दोगां एका नंबराचेर दवरता. खूब जाण आशिल्ले तुम्ही सोसो सांगतलो म्हाका ना म्हाका दवरचें पडटा नाल्यार म्हाका ते नंबर पावना. ते तुमी टॉप 5 तरी दवरपाचे. बरं, रेजिनाल्ड आणि गोविंद गावडे. आनी गोविंद एपावट मंत्री नाशिल्ल्यान ते आमदार कशे उलयल्यान ज्यो विशय खुबशे एसटी समाजाचे बी येनासले फ्लोराचेर इतले पोटतिडकीन ते येवपाक लागले. प्लस तेंचो बाकीच्या विशयांचेर तसो अभ्यास आसता तेजेरूय ते उलयले. सो टॉप 3 नंबराचेर हांव आलेक्स रेजिनाल्ड आनी गोविंदाक दवरता. येस. आनी हे 2 आनी 1 वांगडाच सांगप येता. हय सांगपाचें 2 आनी 1 बरोबर सांग. 2चेर एक 2चेरूय 2 नाका 2चेर एकूच सांग तूं. हय एक मायकल लोबो कमी उलयताले एसेंब्ली भितर पण उलयतना तेजे जे मुद्दे आहा ते सारके मांडटाले. सरकाराचेर एका कट मोशनाक अपोज सरकारच्या डिमांडाक सपोर्ट करून ते उजरायताले सरकाराक. आनी तेजे बरोबर एक्चुअली लोबो कपल घालपाक जाय अशी ती आपले तिचे वेगळे वेगळे विशय काडले. डिमांडा वेळार काडले तिचे क्वेश्चनावर बारीक बारीक म्हणजे कुत्रे रेबिजाचो क्वेश्चनावर असले जे बारीक बारीक लोकांक लागपी विशय आहा न्हू ते तीन टच केले. सो लोबो कपल हांव दोन म्हाका मिस्टर मिसीस घालून मेळटा म्हणून तुगे मुखार या. एक नंबराचे हांव काब्रालाक धरतलो. काब्रालाचो रोल दोनूय वटांनी आसलो. एक तो सरकाराक जेन्ना आवाज करपाक जाय तेन्ना आवाज करतालो. सरकारा फाटल्यान बॅक सपोर्ट फ्लोर मॅनेजमेंटाचो सपोर्ट जाय तो करतालो. आपूण डिमांडाचे उलयता तेन्ना उजरयतालो तो सगळे विशयांचेर. क्वेश्चनावराक चान्स मेळ्ळो थंय तो सरकाराची बडी मारतालो. पण जेन्ना सरकाराचेर अटॅक जाता ओपोजिशनांतल्यान तेन्ना तोच फाटल्यान धालकसो उबो आसतलो आवाज करपाक वा तांकां कावंटर करपा खातीर. सो तेणी दोनूय भुमिका केल्या. एक रुलींग म्हणून सरकाराची बाजू सांबाळपाक आनी विशय काडटना सरकाराची बडी मारपाक. सो एक बरो एमएलए बरो लेजिस्लेचर थंय तेजो नंबर 1 निलेश काब्राल, नंबर 2 लोबोस आणि नंबर 3 तू म्हणटा रेजिनाल्ड आणि गोविंद गावडे शेअर्ड अशी तुझे एज फार एज रुलिंग एमएलए सर कन्सर्न दॅट इज युअर रेटिंग. सो लौकीक आता फायनली म्हाका खबर ना तूं इतली सामको आमकां लास्ट दवर म्हणून सांगिल्लो. आतां तूं कितें रिवील करता तें आमकां खबर रावल्यात. सरप्रायझींग कांयच ना. तेच 7 जाण आहा ओपोजिशनांतले प्रमोद कितें चमत्कार करतलो. सो 7 जाणांतले हांव उलटो हांव ते नंबर 1, 2, 3 गेल्यार तसोच वयता. विजयाक दोगांनी सकयल दवरला पण म्हाका विजयाक नंबर 1चेर दवरपाक जाय. कारण तेजे हे पावटी एग्रेशन तितले चड नासलें. फाटले पावटी आमी ताका नंबर युनानिमस सगळ्यांनी नंबर 1 दवरलेलो. हे पावटी तेजें एग्रेशन तितलें चड नासलें. मातशें कमी उलयलो तो. कांय कडेन आमकां तेजी मिस्टेक दिसली. तेणी ओपोजिशना वांगडा फ्लोरार वेलान वचपाक जाय थंय गेलो ना म्हणून सगळ्यांनी ताका तेजेर टार्गेटूय केलो. तरी तूं ताका नंबर 1 म्हणटा कारण तेणी न्हू एसेंब्ली आपले विशय मांडटा आसतना बरे तरेन मांडले. तेजे विशयांचेर क्वीक एक्शन जाल्या. तेणी जो व्हिडिओ दवरलो कॅसिनोचेर रिजल्ट ओरिएंटेड. तेणी टिचराचो विशय काडलो की स्कुलाचो विशय थंय जाता. सीएमाक एनावन्स करची पडली इन्क्वायरी की आपूण आतां सगळेच गोंयभरचे करता. तेजेच न्हू सगळेच गोंयभरचे जाग्यार घालया म्हणून अशें तेणी टार्गेट करून विशय घेतले. ताका थंय रिजल्ट मेळटलो. थंय मुख्यमंत्र्याक बी एश्युरन्स दिवचे पडले की आपूण बाबा थंय रिजल्ट दिता म्हणून. बाकीचे क्वेश्चन आवरा टायमार जंय मावीन मातसो कॅरिंग कॅपेसिटीचे मातसो हलकी उतरां दितालो. तेणी जे पद्दतीन मांडलो ताका उत्तर मेळ की आमी करता म्हणून आतां. सो ह्या पॉयंटा खातीर म्हणजे ताका ते 3 टर्म आमदार आशिल्लो मनीस ताका ती खबर आहा कशें हावज हँडल करपाचें. आतां मागीर नंबर 2चेर हांव नंबर 2चेर एक्चुअली 2 जाणांक दवरचे पडटा. एक युरी बाब जेंकां खूब टायम मेळटालो उलोवपाक. एक तेजे बेनिफीट आसता पण तेणी हेपावट वेगळे तरेची लिडरशीप दाखयल्या. बट ते जरी प्रायम टायमा सारके उलयताले 1.5 वर उलयताले मातशें इम्पॅक्ट पडनासलो. सगळे पॉयंट घेताले पण डिलिव्हरी हावजान आनीक बरी जावपाक जाय. म्हणजे अशें जायनासलें की बाबा हो उलयता आनी आयकत रावया असो प्रकार जायना. नंबर 2 आनी कालोज बाब
तेवूय बरे बरे मुद्दे काडटा, ते मुद्दे काडटा ते बाकीच्या कडेन कोणाच कडेन काडपाक जावचे ना, कायद्याचे जे बारीक बारीक कुचां काडटा ती कोणाच कडेन काडूं जावची ना, पण ती सामान्य लोकां कडेन पावपाक मातसो तेजो हेवू जाता, पण एक्चुअल थंय म्हणजे तो गरजेचें आसता. सगळो गरजेचें आसता. सो यू आर पुटिंग युरी बाब आणि कार्लोस बाब बोथ ऑन नंबर 2. आणि तिसऱ्या नंबरार विरेश. आनीकूय इम्प्रुवमेंट जाय, पण हे पावट तेणी खूब म्हणजे तेणी कोण आसून नासूं आपल्या वांगडा आपूण एकटो सगळे शिंगार घेतलो ते केले, पण आनी 1-2-4 सेशनां मेळटली त्या टायमार म्हाका दिसता नंबर वयर जंप करतले ते. ह्या सेशनान तेंच्यांनी तेणी अशें हें केलां की तेजे खातीर सगळे ओपोजिशनाक एकी कडेन येवचें पडलें, तेजे पोगो मुद्द्याचेर उलोवचें पडलें की तो म्हणटा ते सारकें तुमी अशें सरकार तुमी अशें करपाक लागले, तो म्हणटा ते सारकें पोगो जाय, असल्या प्रकारचो सूर तेणी हाडपाची ते परिस्थिती आपले ते आपलो जे अगेन आमगेले टॉप 3 आय थिंक इन द सेकंड कॅटेगरी ऑल्सो आर मोर ऑर लेस युनॅनिमस. लौकीक यू आर दॅट कायंड ऑफ नाव टाय ब्रेकर म्हणटा पळय आमी. फायनल टॉप 3 कोण हें तुजी लिस्ट थारायतलें, कारण फर्स्ट टायम जॉयल आनीक पांडुरंग आर इन 2 डिफरंट डिरेक्शन्स. पण हांव चड एग्री जाता पांडुरंग सरा कडेन, पण नंबर 1 न्हू बाबूच्या खातीर हांव तितलो एग्री जावचो, कित्याक तो एक्चुअल सरकाराचो हें तो मिनिस्टर आसलो थंय त्या टायमार, म्हणून तेजी पोर्टफोलिओ आहा म्हणून ते जाला, पण तेजी बिलां सारकी इफेक्टिवली मुख्यमंत्र्याक एक्सप्लेन करचे पडले. हांव जर एक मंत्री जो असो आहा, सो यू डोंट एग्री विथ दॅट बाबूश मोन्सेरात रेड्डी. नंबर 1 हांव जयल सरा कडेन एग्री जाता. रोहन खंवटे कोणाचीच गरज लागना, तो आपली डिपार्टमेंट बाय हार्ट जाणा, आपली डिपार्टमेंट कशी कसलो क्वेश्चन खंयच्यानूय घाल ही इज रेडी विथ द आन्सर, आनी ताका कोणाचीच तशी गरज पडना ते जालें. दुसऱ्या हेजेर माविन बाब आनी सुदीन ढवळीकर हांव दोग जाणांक घालता, कित्याक एक माविन बाबा कडेन चड इश्यू आशिल्ले 2 नंबराचेर म्हणटा 2 नंबराचेर चड इश्यू आशिल्ले प्रश्न, मातशे मदीं प्रॉब्लेम जाताले, कारण टॅक्सी वाल्यांचो विशय येयलो की हावजूच हें आसता कन्फ्युजनान आसता, सो असले विशय हँडल करपाकूय प्रॉब्लेम आसता, पण तरी आसतना तेणें ते हँडल केले. सुदीन बाब इतले खातीर तेजे डिपार्टमेंटाचे चड जाणांचे तशें हें नासले, आनी खुबशे फावटी ते उबे रावन आपले अनुभवाचे हें दिताले की बाबा हें अशें जायना. पॉयंट ऑफ ऑर्डर खुबशे फावटी आमकां सुदिनाची पळोवपाक मेळटा हावजा भितर, तो एक तेजो रोल लक्षांत घेवपाक जाय. 3 नंबराचेर एक सुभाष शिरोडकर म्हाका दिसता सगळ्याक कॉमन आहा. सुभाष शिरोडकरचो जरी तेंचें उलोवप कमी जालें, आपल्या डिपार्टमेंटाचो विशय येयलो तेन्नाच उलयता, मदीं ते बोळा घालपाकूय तुमकां दिसचें ना, वा दुसऱ्याच्या प्रश्नान ते उबे रावन बोळा घालता ते दिसचें ना. ते आनी एक दुसरे सुभाष, तेजे कडेन डिपार्टमेंटा चिल्लर बिल्लर बी तेणी म्हटलेले पयलीं, पण तेजे डिपार्टमेंटाक कमी हेजी आसली तरी थंय जबाबदारीची आहा. ते विशय ह्या एसेंब्लीन आमकां दिसले, तेजे डिपार्टमेंटाचे विशय कशे लोकांक लागता ते रिव्हर नॅविगेशन धरूं, तेजे ते आर्किओलॉजी आर्कायव्स धरूं, आनी तेजे ते सोशल वेलफेअर धरून कशे लोकांक कनेक्टेड आहा, आनी तेणी ते इफेक्टिवली कशें मातशें तितून भितर एक जीव हाडला. पयलींच्या मंत्र्या कडेन ते डिपार्टमेंटा भितर अशें जीव हाडपाक जमनासलें, ते तेणी केलें, आनी हावजा भितर तो पोटतिडकीन ते डिपार्टमेंट आपले हें करतालो, सो डिफेंड केला.